मार्कू हाताक आर जाल्ल्या मनशाक जेजू बरो कोत्ता. चॅप्टर 3. आनीक एक पावट जेजू एका देवस्थानांत भितर सरलो आनी हाताक आर जाल्लो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालचे पासत शेनवारा दिसा तो त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण ते ताका तेळून आसले. हाताक आर जाल्ल्या मनशाक ताणें म्हणलें, उठ, सगळ्या मोदें उबो राव. मागीर तांकां विचारलें, शेनवारा दिसा बरें करूं येता की वायट, जीव वाचों येत की काडूं येत. पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना रागान तांचेर नदर भोंवडावन तांच्या काळजांचे दारुणाये पासत खोंती बरीत जावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. ताणें तो सोडलो आनी ताचो हात आदले भाशेन सारको जालो. तरी फारीजे भायर गेले आनी कशे भाशेन ताका नाटक कोतचो ते विशीं हेरोद्याच्या पक्षाच्या मनशां बरोबर रोखडोच ताचेर आळ गुरमेल करूंक लागले. दोर्या लागीं लोकांचो जमो. जेजू आपल्या शिसां बरोबर दोर्या लागीं कोडसरून गेलो आनी ताचे फाटल्यान गालिलियाच्या लोकांची खेट जाली. त्या भायर जुडेया थावन जेरुजाल्या सावन इदुमिया थावन जॉर्डनाचे पेले तोडी थावन आनी तीर आनी सिदोन हाडचे भोंवतणच्या लोकांची व्हड उरपोंज तो कोत्तालो तें आयकून ताचे शीं आयली. तेन्ना लोकांची तांडी पळोवन ती आपणाक चिनगोटीत म्हूण ताणें आपणाक एक ओडें तयार दवरूंक ताणें आपल्या शिसांक सांगलें. तो सोबार लोकांक बरो करी देखून वायटाकारांक आसलीं तितलीं ताका हात लावंक ताचेर पडटालीं. आनी मेले आत्मे ताका पळना फुडें ताचे मुखार पांयां पडून वेल मारताले आनी म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. पूण आपणाक दाखोवन दिना जावंक तो खोरायेन तांकां शिडकायतालो. जेजू 12 जाणांक विंचून काडटा. एक दीस दोंगरांत सोडून जेजून आपणाक जाय तांकांच आपणाशीं आपयले आनी ते ताचेशीं गेले आनी आपणा बरोबर आसचे पासत आनी प्रवचन करूंक तांकां धाडचे खातीर ताणें 12 जाण नेमले. आनी देंवसार काडूंकूय ताणें तांकां पदवी दिली. म्हणटच नेमलोले 12 जाण ते हे: सिमांव, हाका पेद्रू म्हूण नांव घाल्लें, आनी देवाचो पूत जाकोब आनी जाकोबाचो भाव जुआंव, हांकां बोआनेर्गेस म्हणगे गडगड्याचे पूत म्हूण आड नांव दिलें, आंद्रे, फिलीप, बार्तोलोमेव, मातेव, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब, तादेव, क्रांतिकार सिमांव आनी ताचो घात घेतलो तो जुडास इस्कारियोत. जेजू आनी बिलजेबूल. एकदां जेजू एका घरांत आयलो आनी नव्यान इतलो लोक थंय एकटवलो की जेवंक पर्यंत तांकां फुरसत नासली. आनी ताचीं सोयरीं हें आयकल्या उपरांत ताका धरून हाडूंक भायर सरलीं, कित्याक ताची मोत फिरल्या अशें तीं म्हणटालीं. आनी जेरुजाल्याक थावन देंवून आयिल्ले धर्मशास्त्री अशें म्हणटाले, ताचेर बेलजेबूल बसला आनी देंवचारांच्या परदाना उदेशीं तो देंवसार काडटा. तांकां आपणा सोशी आपोवन तो वेपारींनी तांकां सांगूंक लागलो. सैतान कसो म्हूण सैतानांक भायर घालतलो? खंयच्याय एका राज्या भितर नागरिकांचे पंगड एकामेकाचेर उपरासून झूज करूंक लागले जाल्यार तें राज उबें धरो नजो. आनी एका कुटुंबांतल्या वांगड्यां मोदें झगडीं झुजां उपरासल्यार तें कुटुंब उबें उरूं नजो. तशेंच सैतानाच्या राज्यांतूय एकामेकाचेर झुजतले पंगड आसात तर ताचेंय राज उबें उरूं नजो. ताचो शेवट पावलो. एका बलिश्ट मनशाच्या घरांत कोणूय रिगलो तर त्या बलिश्टाक पयलो बांदल्या शिवाय ताच्यान ताचो म्हाल लुटूंक जायना. ताका बांदल्या उपरांत मात ताचें घर लुटूंक जायत. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मनशांच्या पुतां धुवांक सगळीं पातकां भोगसतलीं, देवनिंदा कोत्तीत तितल्योय लेगून, पूण पवित्र आत्म्याचेर देवनिंदा कोत्तीत तांकां केन्नाच भोगसणें मेळचें ना. तीं सासणांक उत्ता तसल्या पातकांचीं गुन्यांवकारां. मेल्लो आत्मो ताचेर बसला अशें ते म्हणटाले देखून हें ताणें सांगलें.
जेजूची आवय आनी भाव भयण. जेजूची आवय आनी ताची भाव भयण पावून चल्लीं आनी भायर रावन तांणी ताका आपोवन धाडलो. ताचे भोंवतणी खूब लोक बसलेलो आसतना असो ताका निरोप दिलो, पळय, तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर आसात आनी तुका सोदतात. आनी ताणें तांकां असो पोत्तिपाल केलो, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपणा भोंवती बसलेल्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. देवाची खुशी कोत्तात तींच म्हजो भाव आनी म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें.